ക്രിസ്തുദൈ മകാളെ ഭവന അനുഭവിനോ അവമളെ രേതിര് അഖിരസദ അംഗസർ പുൻരേതിര് മുഗ്ധന അഖിരസദ തമിഴാറ് ചാർ പാന്തിസ്മി സംഗതമിഴ അംഗസർ ദേവച്ചുമതരായി കല മകലാ തേസക്കട അംഗസർ അഖിരസദ പുൻരേതിര അഖിരസായന ആസ്താവിൻ്റെ തിരക്കിതെന്നത് അംച ജീവിത ചിരതിര് സുരുസദ ചികിതെന്തുമേ അംഗസർ ശിക്ലാത് അംഗസർ നീ ആള മാഗ്ല वाचिकते तुम्हें करता मन निश्चय के तुम्हें कुरूंक वेता हंगा पड़या आईचे वासा पु जोगते जाऊन आसा मस्त संग दिया दया वासपान नेंगे हे सिसांग दिश्टी पडचे जेजून तिसरे पोटी आनी आज आमी पळयले जेजू तांकां दिश्टी पडून अखेरी कालें करता तांचे सुवे कालें बेटयता मेस बेटयता परत परत तो उंडो घेवन वा उंडे आसले मसले आसले तेरगान देवन तांकां वांटा ऑल दीस इज ते सगळे एवकरिस्ताक लागू जाता पळया हेज म्हणटा तांकां परत कित्याक अशें केलें तांकां सांगूंक की तो तांचे सवें आसा सदांच आसा ह्या उंड्या रुपार ह्या एवकरिस्त म्हाका तांकां सोडूं ना ताणें गंडे जावन तो सरलो तो मेलो पण तो पुनर्जिवंत झाला आणि सदा आसतलो म्हणलो एक गुर्त जेजू तांकां दिता आणि आम्ही जण आसा आस हंगासर एकलो खंय म्हणटा आम्ही मस्ली बागूंक या हांव वेता मस्ली बागता म्हणटा कोण तो पेद्रू तांचो मुखेली जेजून तांकां ताका विसरले आणि ते तो मस्ली बागूंक वेता म्हणटा ये शिस्ती आम्ही वेता हांव म्हण जेजू कुडसार मेला आनी जाली आमची कंपनी बंद आनी ना कांय ना म्हणून दे वर गोईंग टू द ओल्ड ट्रेड तांचे पयल्यांचे काम ते वृत्ती पयल्यांचे काम ते मस्ली पक्षे शिस पूर मस्ली पक्षे ते पेद्रू आणि हेर शिस देखून जेजू तांकां मस्ली पागोंक तो मस्त ते मस्ली पागतनाच तांकां आपयल्ले वयगी पेद्रू कांनी एक दीस जेजू गलिलेयाच्या सरोवरा तेडीर आसतना जेजू मोर्चे पयले ताचे मिसांव काम सुरू करतना शिसांक ताणें आपयतासतना पयल्या शिसांक सोग जण पेद्रू संगता आनी ते गांव सरोवरार गलिलेयान ते मस्ली पागोवन आसतना ताची बोट ताणें ताची दोण ताणें विंसरली पेद्रूची ताची दोण विंसून ताणें शिकोवन दिल्ली पेद्रूक हें सगळें नटोवना ताची बोट विंसल्यार कांय करूंक ताणें चिंतलें ओके शिकोवन दी ताणें शिकयलें व्हडलो एक शर्माव दिलो पेद्रून तें आयकूना अखेरीक शिकोवन आनी पुरो जाल्या उपरांत कालें गेल्लें जेजून ताका म्हळें आतां तुजी भोंवण दोण मुखार व्हर आनी मस्ली धर म्हणलें इतली मस्ली मेळ्ळी पिल्ले बडी मस्त मस्ली मेळ्ळी हें पळोवन तो सगळोस ही वॉज बोल्ड क्लीन बोल्ड आनी ताच्या पांयांक पडटा ताणें म्हणलें कालें म्हणलें पेद्रून तुमी जाणा आसात काले म्हणले पयल्ले पोटी ह्या शिसांक विंसना पेद्रूक आनी तेगांक चार जणांक विंसना अशें ताची बोट विंसून शिकोवन दिता ताका नटवना ते पूण उपरांत ती मास्ली धर म्हणले इतली मास्ली पोडली तांकां ओडूंक जावना आनी हें पळयल्लो पेद्रू ताच्या पांयांक पडता आनी म्हणटा काले म्हणालो तुमकां कोत्ता हा म्हजे सरशिलो पयस सर सुमया हांव एक पातके मारेस म्हजे जशिलो पयस सर सुमया हांव एक पातकी मनीस पूण जेजू ते नाका तूं पातकी बरो खोटो तें तो पळयना पूण ताणें तुका विंसला देखून पेद्रू तूं पातकी म्हणटना देव आमकां पळय जेजू ताका वय तूं पातकी अशें म्हणना आमी देवा मुखार येतासतना मस्त पडी आमी म्हणजे आसा हांव पातकी हांव पातकी हांव पातकी म्हणून नो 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 देव तशें पळयना आमकां देव आमकां कशें पळयता ना तूं पातकी न्हय पयल्यान पयलें तूं कोण जावन आसाय तूं देवाचो भुरगो यू आर अ चायल्ड ऑफ गॉड तूं देवाचें भुरगें तूं देवाचो भुरगो आनी तेंच तुमकां कळीत जालां हांगासर ह्या दिसांनी ह्या तरेन तुमी नियाळ करतना कितलो देव आमचो मोग करता तो आमचो बापय जावन बाप जावन ताणें जेजूक जाण सगळें केलां आमकां विंसल्यांत आनी आमी ताची खंडीत जावन आमी ताची देवाचे उतर आमकां म्हणटा सांबेद्रूच्या पत्रांत आमी वाचल्यार पीटर 2:9 वाचा सांबेद्रूचे पयलें पत्रावस्वर 2 णवी वळ सांबेद्रूचे पयलें पत्रावस्वर 2 णवी वळ ह्या पेद्रूक हांवें म्हळें पयलें जेजून तांकां विंसतना अशेंच विंसरलें मागीर मस्ली धरूंक सांगलें
आता शुभ्रांत हे बूर पळयल्लो पेद्रू क्लीन बोर्ड मागीर ताणें जेजून म्हळें आसा तुमी मसली धरची न्ही पूण तुमी कोणाचे पागी मसलेचे न्ही मनशांचे पागी यू वील कॅच पीपल. आनी अशें जेजूचो पटलाव करून गेल्ले 3 वर्सां हें सगळें पळोवन बरें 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 शिकोवन आनी असर्या सकळ तांकां ट्रेनींग दिल्लें आनी अखेरीक जेजू मेल्या उपरांत परत्यान आज सिमा पेद्रू आमी आयकलें हांव मसली पागूंक वेता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आमी म्हणोंक प्रो मुगाळ बाबा आनी मिनी रेतीर जाल्या आनी आतां दोन थोडे दीस आमी बरें आसता मागीर आमी कालें करता मसली पागूंक वेता. नो मसली पागूंक वेता म्हळ्यार जेजू परत्यान येतलो. आज शिसांग पेद्रू आनी ते पुराय गेले परत्यान जेजू आयलो तांणी कांय तांणी मस्त प्रयत्न केले मसली भक्तिलांक वता केदळ्या मसली धरचे म्हण सगळी रात तांणी प्रयत्न केला कांय मेळोवना कित्याक जेजू सवें ते नातिल्ले जेजूक सोण ते गेल्ले पूण जेजू आयलो आनी म्हणालो कांय म्हणी मेळ्ळें गी ना तर आतां जाळ घाला तुमच्या उजव्या कुशीक घाला खंडीत मेळटा म्हळे आनी तांकां मस्त मसली मेळ्ळी कितले नंबर दिला कितली मसली मेळ्ळी गी मेजून तुमी आयकलें मेजून कितली मेळ्ळी 153 153 म्हळ्यार कितले 153 मसली कित्याक हांगासर बरयल्या 153 म्हणून सान जेरोम म्हणटा 153 म्हळ्यार तितलो तितल्या जातीचो लोक संवसारार आसा म्हणून 153 वर्गांचो जातीचो देखून तितली मसली म्हणून हांगासर बरयला इट इज सिंबॉलीक तितल्या वर्गांचो लोक सगळां मेजून 153 तो म्हणटा देखून तितली मसली पडली आनी जेजून उपरांत तांकां तें परत केलें आनी तांकां कळ्ळें आतां आनी मसली पागूंक वचोंक जायना. आनी खंय वचजे खंय वचजे जेजून पयले तांकां आपयल्ले बरी तुमी मसलेचे पागी न्ही तुमी कोणाचे पागी मनशांचे पागी तुमचे मिसांव दुसरें हें न्हय तुमकां हांवें विंसलां तुमचे मिसांव दुसरें मसली पक्ष न्हय देखून जेजून तांकां सांगिचें पडलें पोरत्यान येवन पुनर्जिवन जेजू दिसची पडून हे दिसचे पोटी तांचे मिसांव तांकां कळीत करता आनी ताचे उपरांत तांणी पाटी पळोवना आनी ताचे उपरांत पेद्रू आनी मसली पगोंक वचोवना खंडीत वचोवना तांणी तांचे मिसांव तांणी मुंदरून व्हेलें आनी आमी जाणां आसा पेद्रू आनी हरी एक शिस्त कितले जण ते 12 जण सगळ्या संवसाराक गेले आनी जेजूक परगड केलें देखून मुगळ बाबा आनी म्हणजे आज आमकां संदेश तोच आमचें मिसांव कितें आमी 5 दीस हांगासर सांगात जमल्या रितीरी केल्या बरें जेजून मस्त संगती आमच्या थंय केल्यात केल्यात गी तुमचे थंय हय गी जायती समजणी तुमकां मेळ्ळ्या गी बरें आतां मिसांव कितें हांगासर एक कुटुंब आयिल्लें हांव जाणां आसा गोड आसा केदा मुंबयतावन तीं आयिल्लीं म्हाका इंग्लीश रितरी सकाळीं आयतारा सकाळीं मातशें गंधर पावल्यान सांजे रितीर सुरू जाली आनी सांजे रितीर सुरू जातना सोताना 8-2 वरांचें तें मागणें मीस आनी आराधन पुरो जातस हो दादलो म्हणालो ताच्या जिवितांत ताची प्राय 70 वर्सां 70 आनी ताची स्त्री लक्ष्मी वर्सां 70 वर्सां प्रायर हो हांगासर पयली रितीर करूंक आयिल्लो ताच्या जिवितांत एकी एक रितीर ताणें करुणा ही पयली रितीर आनी 2 वरांचें मागणें जावन तो म्हणलो हांव येता फाटी जायत्यांक तुमकां तशेंच बगलां आसतलें हांगासर येवन सोमारा मंगळारा हांव येता फादर आनी ही पूट येता पळय आनी तुमी तुमकां बगलां वा तुमी चिंतलां वा तशें म्हळां आसतलें वय पूण आज तुमकां हांव या म्हण बगता की रावा म्हण रावया म्हण बगता पूण जायना रावंक जायना तुमी वसचें पडटा तुमच्या कुटुंबाक तुमी वसचें कितें तुमी मेळ्ळां तें व्हर न्हू आनी तें मिसांव तुमकां करूंक आसा देखून आज तुमी वेतात खाली आतांनी वचनात कितें मेळ्ळां तें व्हरन वेतात जेजू घेवन वेतात अशेंच हो मनीस वेता म्हणटालो ताका पदरापान वत्ताय कर म्हणालो पदराप एक दीस राव इतली वाट तूं आयलाय मुंबयतावन एकी रेतीर तुज्या जिवितांत तुवें करूं ना एक दीस राव सायबा एक सोमार म्हणी राव जायना जाल्यार मंगळारा वस म्हणून वत्ताय तो रावलो सोमारा संजेर म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो फादर म्हज्या जिवितांत हांवें कड केलां एक करूं ना कुणायकी हांवें जीव अशी मारूं ना उरलें सक्कड हांवें खेळां म्हणून तो ताणें म्हळें हांवें वकाला कशें सांगता गुत्तना हांवें म्हळें ओडणी सक्कड केलां
एक करुणा ओडनी पलार तिरसने मंगलारा मंगलारा खाले आसता हंगासर शिकोवन आसा मंगलारा उपदेश नियाळ करता उपदेश नियाळ करतासतना कळता आमी जिवेशी मारचे सुर्येन मात्र न्ही कशे उतराणी मारता देखून तो येता म्हणटलो ताणें म्हळें सोमार संजेर फादर सकाळी केला एक करुणा नाथा हांवें चिंतिल्लें हांव फाल्यां फाटी येता म्हणून मंगळारा हांव रावता म्हणालो मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा वा शनिवारा येदाळा ताणें टिकेट काडली येदाळा मात्र हांवें फाटी वेचे आतां सगळी रतीर करता मंगळारा पुरो उपदेसान नियाळ कर बरें सुटा हांवें घुमसराक तयाराय केली तुमचे ब्रीस बरें सुटा हांवें घुमसार तो चालो आनी सकाळी केला फादर हांवें चिवेश सयत मारला म्हणालो मंगळारा म्हळ्यार उतरा आनी म्हणी आनी अशें मंगळ भवान मेरेन देवाक लागीं सरलो आनी बुधवारा कुमसार जालो ब्रेस्तारा पवित्रत्वाच्या मागण्याक आमी पळयलें देवान ताका विशेश रितीन आपडलें पेद्रू आनी शिस पयल्लें आपडलें पावना उपरांत जिवन जेजू परत तांकां दिश्टी पडचें पडलें हें काम न्ही तुमचें मिसांव तुमकां दुसऱ्यांच तुमकां हांवें विसलां आनी ह्या मनशाक देवान आपडलें दास खास रितीन मंगळ भवान मेरेन आनी अशें हो बरो जावन गी ताका मस्तो हार्ट ओपन हार्ट सर्जरी जाल्ली आसा बरो जालो कंप्लीट सकळ बरो जावन हो गेलो आनी वचोन पयली रेतीर करून गेल्लो 70 वर्सां प्रायर पयलें एकच रेतीर करून ना तीच पयली रेतीर कर बायले संगता गेल्लो 6 म्हयन्यांनी फाटी आयलो दोगांच येवन ना तो आनी ताची बायल मात न्ही आनी 4 जाणांक घेवन आयले ते मिसांव तुमकां जेजू मेळ्ळा तुमी हांगा जावन पाटी येतात तर तुमी जेजूक हेरान दिसे इल्ले कस जातले ते हात वयर करूंक म्हणटना तुमकां तूं कस जाल्यार जाले पय गी जायना तुजो लाभ न्ही ते हात वयर करचे देवा खरें म्हणजे इट्स नॉट इजी पूण तें मोन आमकां आसा जाय तें मोन आनी तें खालतेपण तो भावार्थ आमकां आसा जाय आमी करिना जाल्यार मागीर कोणें करचें आमी मिसांव करिना जाल्यार मागीर कोणें करचें देवान तुमकां विसल्यां सांत पेत्रूच्या पत्रांत हांवें तुमकां सांगलें वासा वासा कितें तें बरयलें तुमी वासू ना तें 2:9 1 Peter 2:9 देव बळादीक उतर आमकां दिता आनी म्हणटा कसलें आमी म्हणून कितें बरयलां थंय सर तुमी विंसून काडलेली परजा यू आर चोजन विंसून काडल्यान तुमकां मागीर रायाळ याजाक वर्ग तुमी याजाक एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज कन घेतलेलो लोक काळो कथावन आपल्या विचित्र उसवडाक तुमकां आपयलेल्या देवाच्या उत्तीम कृत्या तुम्ही गाजयजे म्हण तुमकां विंसल्यांत प्रेज लॉर्ड हालेलुया तुम्ही पवित्र देवान विंसलेली याजा की रायकूळ वर्ग तुम्ही काळोखातान उजवडा काढलेली आनी देवाची विचित्र कृत्या तुम्ही गाजयजे आमी करना जाल्यार हैरान करूंक जायना ओ मनीस देवा तावन न्ही आशिर्वादी कृपा सोन वा देवान ताका आपडलेलें वसोन 4 जाणांक आपोवन हाडलें तशेंच हांवें पळयलां आनी उरल्या रेतीरेंक आयिल्लीं मस्त जाणांक हांगासर आयल्यान वसोन एकल्याक दोगांक वा तेगांक वा एक कुटांब तांकां सांगलां तीं येतात की ना मस्त जाणां तुमच्याच कुटुंबांत आसा जावं बरो रेतीर करिनातलीं एक रेतीर करुणांत तुमी म्हणलां तुमी म्हणटात फादर तीं कालें सांगल्यार येनात म्हणून पूण तुमी सांगलां गी एक पटी मात्र गी नो आनी एक पटीन सांगा गुजे करनाका पूण सांगा एक रेतीर कर म्हण सांग तांचे खातीर माग माग मंगळ भाव आनी मस्त मिसांव आमी करया ह्या दिसांनी आमी आतां इश्ट रोकटेव म्हळ्यार पासकांच्या ह्या काळार जावं आनी पुरवां आयतार एक फेस्त खंयचें फेस्त काकुळतुचें कितल्यो काकुळतुच्यो करण्यो आमी करयत म्हणटात सुमार काकुळतुच्यो करण्यो आसात खंयच्यो अत्मीक 7 आनी कुडीच्यो 7 तुमी सांगा कुडीच्यो दयाळ करण्यो खंयच्यो ह्या दिसांनी आमी करयत आमच्या जिवितांत आमी क्रिस्तांव जावन आमी करूंकूच आसात पूण कुडीच्यो दयाळ करण्यो 7 आसात खंयच्यो सांगा पळय इल्ल्यो सांगल्यारय बरो तुमकां कळीत आहा कळीत ना आसात खंयच्यो आ भुकेल्ल्यान जेवान मागीर तानेल्ल्यान उदक पिवन मागीर पिडेस्तांची भेट मागीर कैद्यांची भेट मागीर कोणाकी वस्तूर ना जाल्यार विंग्यांक वस्तूर दिवचें मागीर
कष्टदल्यान बुसवन हे सकडे दयाळ करणे यो कुडीचो बुकेल्या आमच्या वांतान उदक पिडेस्तांची बेट कैद्यांची बेट हे आम्ही करिये. मागीर दुसरे आत्मीक दयाळ करणे असात त्यो ताच्या की वरत्यो त्यो खंयच्यो तुम्ही सांगयात थोड्यो ते आम्ही करिये ते आमचे मिसांव जाय जाय तुम्ही हांगा जावन येतात हे मिसांव करा एक बरें मिसांव दीस पडते ल्हान ह्या दिसांनी म्हणी करिये इल्लेशें काले करचें तें जावन आसा नेणाऱ्यांक शिकोवचें कोण नेणांत तांकां शिकोवचें तें आत्मीक करणे मागीर जिवे आनी मेल्ल्या बसोत मागचें जिवे आनी मेल्ल्या बसोत मागचें ती आत्मीक दयाळ करणे मागीर दुसरे आसात मस्त संगते आसात मगाळ बाबा आनी म्हणी कोणी तुमकां कश्ट दितना इजा दितना भरपूर नासतना सोसचे सोसनी गायन कश्ट मेळतना वा कश्ट इजा म्हणटा दितना ते भरपूर नासतना सोसचे आनी ते कश्ट देवाक भेटोवचे सांभावलो कुलस्तकरां बरयला पद्रांदा वस्वरी 1:4 तो म्हणटा आमी आमच्या कुडीन कश्ट सोसतांव तुमचे खातीर आनी आमचे कश्ट सुमेच्या कुडीन आमी मेळयतांव कित्याक सुमेच्या कश्टान उणेपण आसा ते आमी भरती करतांव कित्या जाल्यार तुमी मौनपणी कोणी इजा दिता आसतना कश्ट दिता आसतना सोसतात उडास दवरा ते कश्ट आनी एकल्याच्या सोडून एक कारण जातात आदार जातात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव जाणा हांगासर आनी एक कुटांब रितीर करून गेल्लें सुमार 2-3 वर्सां आनी रितीर गेल्या 4-5 हप्त्याच्यो रितीर एक कुटांब घोव आनी बायल आनी तांचें ल्हानशें 2.5 वर्सांचें भुरगें भुरगो तो चेरको आनी हांगासर रितीर करून दादलो आनी स्त्री हो ही स्त्री दादल्याक तान्न आयल्या 5 फावटी पूण दादलो बदलूंक वचना परिवर्तन ना तो कुटुंबाची जबाबदारी घेना कामी करिना सकाळी उठून च्या पिता गी म्हणून करतना पूण सकाळी उठून कालें पियेता च्या पियेता गी करतना म्हाका प्रशंस मगाळ भावा आनी भयणी वो बदलूंक ना परिवर्तन ना पूण कालें करचें मागीर असले कुटुंबांय आसात असले कश्ट सुसली आसात कुटुंबांनी कंडीत जावन कोणावें म्हणचें बी हॅपी तुमच्या मिसांवान ते तुमचें मिसांव आमचें मिसांव वेगळें देवान आमकां विंसल्यान प्रत्येक मिसांव तुमकां तुमच्या कुटुंबाचें मिसांव तें तुमचें मिसांव मगाळ भावा आनी भयणी देवान दिल्लें मिसांव आमी करिना जाल्यार आमच्या जाग्यार आनी एकल्या करूंक जायना उडास दवरा तें आमीच करी जाय म्हणटात जेजून म्हणलें न्हय बापाच्या घरा कितलीं कुडां आसात खंय जेजून म्हणलें म्हज्या बापाच्या घरा कितलीं कुडां आसात जायतीं कुडां आसात आमकां हर एक कूड आसा खंडीत देखून आमकां तें कूड देवान वा तो जागो तयार करून दवरला थंयसर कोण गे म्हाका म्हणालो बाटल्या दिसांनी तयार करून दवरला खंय तो जागो आमी थंय वसत जाय आमी सर्गींची नागरिकां वय गे आमी यात्रेक थंय वसोंगा पूण आमी जर तर थंय वसना तर तें कूड कोणाक दिता देव कोणाक दिता तुम्ही सांगा कोणाक दिता आनी एकल्याक दिना जर थंय आमी तें मिसांव कर आमचें मिसांव आमी करिना तर आनी एकल्यान तें मिसांव करूंक जायना आनी आमी थंय वसो जय तीं कुडां ताणें तयार केल्यान आमकां एक जागो थंय आमी वसोंक उस्सा आमी देवाची ताणें विसरून काडलेली आनी ती पर्जा आमी सर्गींची नागरिका तर सर्गाक आमी पाव जैस थंय वचना तर तें कूड खालीत आसता गे वसोंक उत्ता देखून आमी प्रयत्न करी जाय देवान म्हळ्यार सर्गार दिर्वीप जाया हांगा न्हय हांगा कीड कलम सक्कड लागता पूण सर्गार दिर्वी टू हॅव युअर ट्रेजर इन हॅवन देखून तुमी प्रयत्न करचे मिसांव करचे आनी जावं बरो तुमच्याच कुटुंबान तुमी सुरू करियेत मागीर शेजारा फ्रगचेर ह्या मंदिरा खातीर कसलेय मिसांव तुमी करियेत मस्त जाणां रितीर करनातली मस्त जाणां आसात कुटुंबांत आसात शेजारा आसात हांगा आपूण अडियेत मस्त आनी ह्या रितीन मंदिरान देवा कालपद्रपान सांगला मस्त दरांनी तुमी आधार दिवयेत कुमो करियेत मस्त जाणांक दिला हांव जाणां आसा हांगासर रितीर जावन गेल्लीं बोरीं जाल्लीं काले ना काले ना केवल आर्थीक रितीन मात्र न्ही वॉलंटियर्स जावन येतात
वीण होने घे हंगसर तुम्हें पड़ेला दसपड़ते अरे तेरे मस्त जन तुम्हें खीर मगला फाटन मिसाक मस्त जन ये दोगांगी तेगांगी दसपड़ते तं कुटुंबा ये हप्त्या एक पोटी हंगसर ये तीन वर चार वर सक्रामंत मुखार मगने करता हर एक हफ्त्यान थोड़ी जाना सुलाभ ना तथली वाड़ी ये जाए देखो तुमका हाँ कस ये हर एक काले मनी करता देवा देव रिणकारी जाएना रिणकारी जाएना मगाल भवान मनी देवा दिल्ला हमें घेता जमरो तुमसो वे जमरो तुम्हारी देनी हमें फाटला सोडसानी हंगसर पड़ेला कितने हमें देवा सगळ्या मनान काळजान दिला देवान मका कितें सुने करूं ना तिदाळे मुझो ताळो एक दीस पुरतो गेल्लो कंप्लीट उलोवंक जायनातले डॉक्टर आर्शन वेतना डॉक्टरान म्हळे तीन महीने उलोव नजो रेस्ट करीचे हांवें सांगले हंगासर ह्या मंदिरान ह्या मिसावान वावर करतासतना तीन महीने न्ही डॉक्टर तीन दीस वगैत रावंक जायना ताळो जायसी आमकां आमचें मिसाव तें आनी जर तर देवान विंसला आनी हें देणें तालें देवान दिलां हो ताळो तो म्हाका फाटीन दितलो हो म्हजो बाबडत म्हळें आनी फाटी आयलो हांव तीन दीस न्ही तीन महीने न्ही तीन दीस न्ही तीन वरां हांवें वगैत रावो ना फाटी आयला देव दिता तो तुका केदींच कांय उणें करिना तो रिणकारी न्ही हांवें पळयलां हांवें एक साक्ष दिवन सांग म्हज्या भावाची थोडे फुडें म्हजो भाव दुबय आसा गल्फांत एकच भाव आनी एक भयण म्हाका आनी तो थंय आसतना हांव एक तीन पटी गेलो दुबय एक दोन एक पटी मम्मी सांगता आनी एक फाटी रोमा गेल्लो फाटी रोमाक तो हांव फाटी येत आसा सात दीस हांव ताचे सुवें आसलो तो गल्फान काम करता तशी बायल भुरगीं हांगा आसा सात गांवांत तो एकलोच ताका रुमान रावता रांदता आनी काम करता विश्वासी जावन ताचें स्मिसांव आनी तो म्हणटा ताका देवान मस्तुरी दिन आशिर्वादीत केला फाटल्या वर्सा 1998 जावन आसा 1998-2008 सुमार 15 वर्सां वयर 15-17 वर्सां म्हणी जालीं गल्फान आनी अशें ताचे कडेन विचारलें इतलीं वर्सां गल्फान वावरून आसाय आनी तो दिसपट तें हांवें पळयलें तो दिसा कामाक वतालो हांव घरांत आसतलो संजेर म्हाका खंय भोवंक आपोवन व्हरता राती 9-10 वरां रायल्यार म्हाका कितें करता पुरो जाला काम कर भोंवडावन म्हाका आनी 9-10 साडे 9-10 वरां आयल्यार म्हाका कितें करता आनी तो म्हणटा तेर्स करया दिसपट तेन तेर्सा हांवें ताचे कडेन एक पडी विचारला इतलें पुरो जाल्या उपरांती तूं पांच करून तेर्स करया म्हणटा आमी दोगांस तूं एकलो आसतना करता गी म्हणे वय तो म्हणलो हांव सदां तेर्स करता मागणें करता आनी सकाळीं म्हाका हांव ह्या जाग न्ही म्हाका उठोन सगळीं उठोवन इगर्जी कापून उरिजे मिसाक आनी व्हरतालो पूण तो म्हणलो म्हाका सदां मिसा वसोंक जायना पूण हांव शुक्राराचें गंडीत येता आनी आयताराचें एक म्हणी वा एक सडीस जाल्यार थोडे पटी वेता रचेन पूण मागणें हें बरें आसा हें मात्र न्ही पूण तें मागणें आसा हें मात न्ही आनी हांव म्हज्या आई बसंतलो दांतलो एक वांटो इगर्जेक मात्र न्ही हेर बऱ्या कामाक कोणाक गरज आसा हांव दिता तुमी कोणी दांतलो एक वांटो दितात गी देवाक थोडीं जाणां दितात वेरी फेथफुली हांवें सांगचें दी जाय कित्याक दांतलो एक वांटो आमी चिंतचे मगाळ भवा आनी म्हणी आमी दांतलो एक वांटो आमी देवाक दिवचे म्हण नो देवाक दिवचे न्ही देवान दिल्ल्यांतले आमी ताका दिवचे जर देवान म्हाका दिवना तर म्हाका दिवंक जाता जायना जामर म्हजो वेळ जामर म्हजें तालें जामर म्हजें जिवीत ह्या म्हजी वर्सां जिनियेचें जामरो म्हजे काले कुमोक आर्थीक रितीन देवाक दिवचे न्ही पूण देवान दिल्ल्यांतले वॉट गॉड गेव मी तेन्स हांवें हेरान सांगता वांटचें तितलेंच आनी हांगासर हो म्हणालो हांव दिता तो एक दीस म्हाका म्हणालो एकलो व्यक्ती तो म्हाका म्हणालो एकलो मद्रास गई ताका काम बरें काम करतलो पूण ताका सांबाळ सारको मेळनातलो सोन वेता म्हाका दुसरो आधार ना म्हणटना ताची बिरमोत पळोवन तुजे खातीर हांव एक ल्हानशें ट्रक घालता म्हणालो खंय तो ट्रक ड्रायव्हर खंय मिनी ट्रक तुजे खातीर हांव घालतां सोन वचो नाका तुजें कुटाम आसा तुका हांव आदार दिता म्हणून सांगून एक इल्लेशे पयशे आहले आनी एक 25,000 दिराम ताका घर जाल्ले 25,000 दिराम व्हडलो हय वस्तू देखून ते खंय कोणा कडेन मागचें कोणी रीण दिल्ले पाटीन दिनात खंय वसून ताच्या बॉसाक मेळ्ळो ऑफिसान तसो बॉस आनी बॉसान म्हळें खंय तुका काल्याक पयशांची गरज तुका सांबाळ मेळटा 25,000 काल्याक ताणें म्हळें काड्यार अशें अशें हांव एकल्याक कुमो करता म्हणून बॉस म्हणलो खंय काडिल्ल्या उतराक 25,000 दिराम न्ही
30,000 दिराम तो का देता रीन नहीं मका पार्टी ने दिवन चना का कितने आके तू अनेक ले आके कुमाऊँ करता है बोले ये एक गड़ी तो मना लो अने आवास सनाते हैं सर तने अनेक विषय के लो मगर भगवान मेरी मागने तशंस जो करनियो हैरांग पहुँचे गरजांग पहुँचे वाह दांत लो एक वांटो तने दिवन चे एक पुड़ी एक पदरा मुझे संगदरो माता ना इल्लो तो उरिसन काम करता अंगस कुड़ी आलसो अने तंचे इंस्टीट्यूट समसो अनाथांग दुबल्यांग लाल्लान बुर्गी स्पास्टिक चिल्ड्रन मंडा स्पास्टिक मतलब मस्समना आत्समना तसलाई का समस्यान काम कर सो पदरा तने मुझे कड़े इल्ले पुश दिल्ले यूरो यूरो एका यूरो आऊं ते दरास्तना एका यूरो इंडिया चे 88 रुपया ले उन्हें आरु ने 90 तंसो एक यूरो अंगचे 90 रुपये तने एक अड़े इशिं यूरो को न दिल्ले सुमार साड़ी साड़ी सनी 5,000 दता तने मका दिल्ले ते तचे पुशे कहीं मनी अंगा बैंक आंते ट्रांसफर करूं नहीं एक्सचेंज करूं हमें संगले मुझे भाव ऐसा करते लो तुझे का तीर्मन ते तचे पुशे पुन थोड़े समस्या चने आसले तितले मात पुन तका एक लैपटॉप कान्योंगा सिलने तचे कड़े ना तो मंडलो अंतु इल्ले चे पुशे मुझे सुमार एक 20,000 मुझे ऊर इल्ले मुझे नहीं ते समस्या चे पुन मका 20,000 आन लैपटॉप जाए ना उन्हें यारों ने 30-30,000 मनी जाए जे देखुना ता कहा लेंगर चे मुन तका समझन अतले हमें संगले पोड़े या मने हमें जब भवाग संगले मुझे कड़े लान चे एक लैपटॉप असले ते सोमा कुरुंग तने पोड़े लें जाओ ना मका एक तने कान गे उन्दिले मुझे इल्ले पैसा आले तो चे इल्ले गले पुन मका कान गे उन्दिला ऑलरेडी या जा कचे मका ने मिस आंग तेरे वो जाए मुंडा पुन तक आतन जाए ना कान गे उनके इल्ले पैसा तो कुन बाबा कड़े संगले मका मनी कचे इंदी ताई तू के दाड़ाई आमे विसारी ना दलारी तो मचे कड़े कदाड़ा ही विसार दा तो यंगा उनसे गावा के उनसे कदाड़ा विसार तो कहा लड़ी जेतु कहा लड़ी जाए संगले मका कहा आयना का देवा जो देन सकड़ा सा आमे कदाड़ा ही मुंचे ना कत इतलेंस पुनाका आमे संगले दे एक या जगा सा तो चे मिस आंग तेरे लैपटॉप तो चड़े 20,000 तक जाई ना सेला तक आन गयो का यानी एक दोन वर्षन लगती तक कान गयो लेकिन तू कहीं कुमो कर शिगी मने तुम्हें या जागने मिस आवने करिया पण त्या वेळार मगाळ भावा आणि म्हणी होय घर बांधतलो ताकाच पैशांची गरज असली हांव जाणा असा एक 15-16 लाख जाय म्हणटालो तुमचे कडेन ताणें सांगिल्लें हांवें रीण काडचें म्हूण चिंतलां पूण रीण काडचें म्हूण चिंतलां आनी त्या परिस्थितीर हो कुमो करूंक वता आनी कितले कांय 1,000 दिराम दिले 1,000 म्हळ्यार 15-16,000 दिले ताणें ह्या जाका लॅपटॉप कान घेवन व्हरून दिवन दुबय आसचें आनी ह्या जाका आसलो शारजा आनी एक सिटी वचून व्हरून थंयच दिला हो ह्या जाग म्हणटा तुज्या भावाक हांव वळखना मेळिल्लो एअरपोर्टान तुजे सांगला तितलेंच येदें व्हडलें काम तो करता पूण म्हाका असलो एक कुमोक मिसांव खातीर ताणें केलें हांवें कशें उपकार बावड सगत ना ताचे खातीर मागता म्हणालो तितलेंच ह्या जाग आनी हो लॅपटॉप घेवन गेलो डिसेंबराची 9-10 तारखेर हांव हांगासर पावलां पाटी दुबईत हांव 11 तारखेर हो फोन करता म्हाका भाव काल सांगता जाणा आसा की फोन करना हांव खंय 11 तारखेर बेस्त आसलें मुल्कीचें हांव एका घरा आसलो फोन करता आनी म्हणटा म्हाका ना नवानंद पळयता तो अनिला एक घडीत घडलें म्हणालो कसलें घडीत गी म्हणलें एक असलें घडीत म्हज्या जिवितान घडलें हितूळ घडोवना हो इल्लो रडता रडिल्लें बरें हांवें सांगलें सगळ्यांक आदार दिवन सोदून देवान तुका बरें केल्लें म्हणटा ताका हाल जालें सांग म्हाका म्हणटा हो आनी की दुकान घडयता रडता इल्ल्या वेळान तो म्हणटा आले पोर हांवें एक ह्या जागा 1,000 दिराम दिवन 15-16,000 इंडियाचे कुमो केली म्हज्या बॉसान ताच्यात दुनियान तो म्हणालो ताका आपयलें खंय ऑफिसान आनी ताका बसयलें आनी म्हणालो आळे म्हज्या कंपनींत प्रॉफीट जाता जाल्यार लाभ हाका आनी तूं इल्लो वांटो तुजो इल्लो वांटो तुजो म्हजो न्हय तुजोय आसा तूं मिनात करताय तूं म्हाका बिजनेस हाडताय देखून ह्या लाभांतलो इल्लो वांटो तुजो म्हणून कान कितले दिले जाणा आसात की कितली गरज आसली हाका घर बांदूं 1,00,000 दिराम दिलो 1,000 खंय 1,00,000 खंय मगाळ भावा आनी भयणी पूण म्हाका हांवें नियाळ करतासना म्हाका बुकचें देव कित्याक अशें दिलें अरे 1,000 15,000 16,000 दिल्ल्याक 15
कलें इसे कितने 10 लाख कलें 1 लाख नहीं 10,000 दिराम दिव्य दाले पण कित्याक 1 लाख तितली गरज आसली पण पळय आतां ज्या गरज जेन ती तो आनी 1 लाख पावलो देव पळयता देव रिणकारी न्हय दॅट्स फेथ तो बावार्थ खंयचेच ना मगाळ भोवा आनी बेनी आमी देवा खातीर कितें करता मिसांवा खातीर तें देव तुका केदाळय रिणकारी जायना तो तुका दिता तुका उणें करिना दांतलो एक वांटो दितली मस्त जाणां आसात तुमी तांकां पळया ब्लेसिंग्स आफ्टर ब्लेसिंग्स जांबरोतें तांच्या आर्थीक रितीन दितात जांबरोतें तांचो वेळ दितात जांबरोतें तांची तालेंता दितात देव कांय उणें करिना आनी म्हाका स वर्सांनी म्हाका इतलेंच भोगचें अरे एका दिसा सकाळीं उठतासतना म्हणजें देवा काल उणें केलाय म्हाका भलायकी उणें केल्याय ना भलायकी ह्या मंदिराक आयल्या उपरांत सुदरल्या पयले म्हजो ताळो एक इल्ली शेळ जाल्यार ताळो पडतालो ताळो पडचें कोत्ता हांयें म्हयन्या 3 म्हयने हांयें पडी आनी हांव एका परिस्थितीक पावल्लो ह्या जाग्यार जाता आसतना एका डॉक्टराशेन गेल्लो ENT स्पेशलिस्ट त्या डॉक्टरान परिक्षा कर म्हळें तुजी सायनस प्रोब्लम तुका आसा आनी तूं 4th स्टेजीर आसाय सायनसाची 4th स्टेज तुजें नाक ऑपरेशन करचें नाक भायल्यान बऱ्या भितरल्यान बेंडा तें समा करचें म्हणून हांवें सांगलें नाक ऑपरेशन करूंक सोडना तुका म्हळें तुवें करचें नाका तें बेश्टें ऑपरेशन केल्यार मागीर जायना म्हण हांवें आयकल्लें देखून हांवें ताका सांगलें न्हू न्हू हांव काली चॅकअप कर कांय कान घेनासतना सुईदा पाटी आयलो आनी नाक तशेंच म्हाका शेळ जाताली 3 म्हयने पटी आनी तोळो पडचें आनी बरो मातसो समस्या आसले पूण हांगासरके दाळ हांवें पांय दवरले ते दीस जावन सायनासना शेळें उदक पियेत फ्रिजांतलें पियेत नावयेत कांय जायना देव देखून मगाळ भावान देवान तुमचें थंय तशेंच केलां थोडे संगती तुमी जाणा जाल्यार थोड्यो संगती तुमकां कळीत ना जावंक बरो पूण वॉक इन फेथ बाबार्थान वसा जो निर्णय तुमी केला तो तुमी सांबाळूंक प्रयत्न करा सांबरो मग्ने करूंक घरांत सांबरोक दुसरें कितें मिसांव करतात कितें करूंक तुमी आशतात सगळें देवा खातीर करा देवाच्या महिमे खातीर करा उरिल्लें देव करता ही वील सी तो पळयता आनी उरिल्लें तो करता देखून जें मिसांव तुमकां दिलां तें तुमी करचें गरज पेद्रूक आयचें वसाप तेंस सुरवे 21 मासली पगोंक वेता म्हळ्यार जायना सोमी सोडना आयलो बरत्यान दिश्टी पडलो तेणी पेद्रू तुका दुसरें काम तूं मनशांचो पागी तर आमी क्रिस्तांव आमी सुमे खातीर घालें म्हणी करीत जाय तुमी करतात खंडीत जावं थोडे दांबा एक घडी ह्या मिसार देवाक अर्घां दिता आसतना आमी आमचें मिसांव कितें म्हणून आमकां देवान खळीत केलां खंडीत आनी कितें करूंक वता तुमी निर्शेव केला एक घडी दोळे दांबून तुमचे हात काळजाचेर दवरून हे भेटोवणेच्या वेळार आमी आमकांच भेटयत आसतना आमचे ते सवाय सुमयाक आमी भेटोव्या आज तुमी कोणा खातीरय मागोवंक आशयतात तर तांचो उडास काडा आमी मागया सगळ्या पवित्र सभे बसोती मागया सगळ्या संवसारा बसत मागया आमच्या देशा बसत भारत देश बसत आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां बसत तशेंच आमी मागीर आमच्या कुटुंबां बसत कोणी बावडतान पयस केल्या नंतर तांकां ह्या वेदीचेर ह्या उंड्या आनी वायनांत आमी आज भेटोवया परत तशेंच कोणी पिडे सस्कत जाल्या नंतर पिडेंत आसात गरजेंत आसात तर तांचे खातीर मागया तशेंच ह्या मंदिरा पासून आमी मागया हांगासर जायत्यांनी आमकां कुमोक केला ह्या हप्त्यांत हांगासर रितीर दिवन ह्या सकांनी भावांनी तशेंच म्युजीक कांतारां वचून मागणें कर कुसनान गार्डनान हांगासर वावरून सदांच कळनासतना तांचे पसती आमी मागीर आनी जायत्या जाणांनी हांगासर दान केलां हांगासर कामां चलतात हीं कामां जायतो कडस आर्थीक सहाय आमकां घड जायत्यांनी केलां तांचो उडास कडया दानीसो आनी हो जागो दिल्लें तें कुटाम त्या कुटुंबा पसती आमी मागया आनी आमी सांवांत आमकां कोण आदार दितात कुमोक करतात तांचे पसत आमी मागया संगी आमच्यो कसकी गरजो ही सुम्याक आमी उबारया तो पुनर्जिवन जेजू आमचे सुमे सदांच आसा म्हण तो बसायता आमकां केदीच सांडिना तर आमच्यो गरजो
आसुबापमकार वरु अने आम काम इमाक जैसे कड़ तो आशीर्वादित करो मन मागिया हिमाग्ने आम करता तुझे पिता जिजुचे नावी आमें।